न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरे हाडीच आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूप व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रोपर आमकां पळोवंक मेळटले, केन्ना ब्लूम जातले. गोंयांत क्राईम रेट वाडला, त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कोटी मेळ्ळा. फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळत रावा गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर तुमच्या मुखार घेवन आयला न्यूज रूम बुलेटीन. ह्या न्यूज रूम बुलेटिनान गोंयच्योच न्हय तर गोंयच्यो गोंया भायल्यो सुद्दां आमी घडणुक्यो तुमच्या मुखार हाडून दवरिता. तर आतां आमी ह्या रश्मी कडेन, रश्मी कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाचो नियाळ. रश्मी. येस ऐश्वर्या, आयज मंत्रीमंडळाची बसका जाली आनी एक महत्वाचो निर्णय ट्युरिजम सॅक्टरान जे शॅक ओनर्स आसात जावं शॅक वेवसायान जे जाळवणदार आसात तेंच्या खातीर महत्वाचो आयज डिसिजन जाला. एक शॅक घालपाक तात्पुरती जे शॅक घालतात तेंच्या खातीर आतां पंचायत तशेंच TCP ची परवानगी नाका बांदकाम करपा खातीर. आतां डायरेक्ट पर्यावरण खातें आनी पर्यटन खात्याची परवानगी घेवन हे शॅक उबारपाक मेळटलें. तेच्या खातीर स्पेशल गोवा इरेक्शन ऑफ शॅक्स टेम्पररी स्ट्रक्चर ऑन पब्लीक बीच रेग्युलेशन एंड कंट्रोल ऑर्डिनन्स 2023 पास करपाक मंत्रीमंडळान आयज संमती दिल्या. ही सविस्तर बातमी आनी खुबशे मंत्रीमंडळान जे डिसिजन जाले तेचे सविस्तर बातमी तुमकां आयज आमच्या 7:00 बुलेटिनान पळोवपाक मेळटलीच. दुसरी जी बातमी आसा ती महत्वाची म्हणजे मुरगाव तालुक्यान 15 दिसां भितर तिसरी चोरी शाळेनूच जाल्या. म्हणजे 3 चोरयो जाल्यात ज्यो शाळेनूच जाल्या. आयज 50,000 एक टोटल कॅश आनी थोड्यो वस्तू मेळून अश्यो टोटल 50,000 चोरी जाल्या अशी आमकां स्कुलाच्या प्रशासना कडल्यान म्हायती मेळ्ळ्यान. ही चोरी दाबोळी केशव स्मृती स्कुलान जाल्या. सो सेगीत चोरयो जाता तेच्या खातीर स्कुलान न्हियान फुडें जे ते तालुक्यान स्कूल आसा तेंच्यांनी रातचे आमकां वॉचमॅनूय दिवचे अशी मागणी थंयसून आयकूंक येता आनी पालकूय भियेल्यात. स्कूल सेफ ना जाल्यार भुरगीं कितली सेफ होय प्रश्न हेतून उबारता. आनी दुसरें म्हणजे लॉ एंड ऑर्डर काय गोंयची कायदोन सुवेवस्था कितली शाबूद आसा असोय प्रश्न मेळून. सो ह्यो दोनूय तुमकां बातम्यो 7:00 बुलेटिनान पळोवपाक मेळटा. थँक्यू रश्मी. रश्मीन आमकां 2 बऱ्यो बातम्यो सांगलेल्यो आसा आनी खरें ती एक चिंतपाची गजाल आसा की आतां चोरयाचें प्रमाण आतां वाडत आसा. देवळां घरां फोडटा, मागीर आतां स्कुलां बी फोडपाक लागले. सो हेजेर सरकारान लक्ष दिवचें. तशेंच आतां आमी दिप्ती कडेन या. दिप्ती कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाचो नियाळ. दिप्ती. येस ऐश्वर्या, आयज सकाळीं म्हणजे काल राती उसरा मोर्जेच्या आनंदी अनंत मिनी सुपर मार्केटांत चोरी जाल्ल्याचे उक्तडार आयले. आनी मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाणे CCTV मशीन तशेंच चोऱ्याच्या बाटलेन सयत 2,00,000 रुपया मेळून सुमार 20 लाखांचो मुद्देमाल जो आसा तो फारायल्लो आसा आनी फुडलो तपास ह्या घडणुकेचो चालू आसा. तशेंच वास्को मांगरावेल्यो गुन्यांवकारी घडणुको आटपांत येवचे ह्या खातीर बीट सेंटर उपलब्ध करून दिल्ल्याचे म्हायती जी आसा ती आमचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्ली आसा. वेवसायीक सामाजीक बांदिलकायेच्या माध्यमांतल्यान हे बीट सेंटर उपलब्ध केल्ले आसा. तशेंच आनी एक म्हत्वाची बातमी म्हणल्यार विजय सरदेसाय पातोडीचो आमदार हांणी केल्ली विधानां दक्षीण गोंयची लोकसभा येवपाची आसा आनी ह्या वेंचणुकेच्या सॉरी गोंय लोकसभा वेंचणूक येवपाची आसा आनी दक्षीण गोंयच्या लोकसभा वेंचणुकेच्या उमेदवारी बाबतीन ताणें जो काँग्रेसीचो गोंय प्रभारी आसा माणिकराव ठाकरे हांचे कडेन ताणें उलयल्लो आसा तो आनी निर्णय तांचेर आसा की तो ते कोणाक उमेदवारी दितले. मात विजयाच्या प्रमाण सार्दिनान खासदार निधींतल्यान फांतोडे मतदारसंघात तर कसलेच काम केल्ले ना. सो ताका लागून ताणें ताका दिवचें ना अशें ताचें म्हणणें आसा. तशेंच मडगांव नगरपालिकेंत भ्रश्टाचार वाडला असो आरोप जो आसा तो विजय सरदेसायान केल्लो आसा. तशेंच आनी एक अपडेट म्हळ्यार गोंयांत जे आसा अपघाताचें प्रमाण वाडपाक लागलां आनी आयज सकाळीं हणजूण वाठारांत जाल्ल्या एका अपघातांत सोय अपघातांत एका चलयेक आपलो जीव वगडावचो पडलो. थँक्यू दिप्ती. आतां हे अपघाताचें प्रमाण वाडलें आसा. आतां हणजुणा एक अपघात जालो आसा आनी तसोच आतां कांय वरां पयलीं म्हापशा एक अपघात जालो आसा जितून आवय आनी एक धूम ती खूब जखमी जाल्लेली आसा. ह्या अपघाताचें प्रमाण वाडत आसा हेजेर सरकारान लक्ष दिवचें. तशें आतां आमी गौरीशा कडेन या. गौरीशा कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाचो नियाळ. गौरीश. मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर
सोऱ्याची तस्करी करपी कर्नाटकाच्या अशोक हाका अटक केलेली आसा. ताज्या कडल्यान 6,650 रुपयाच्यो सोऱ्याच्यो बाटल्यो सापडल्यो. एकंदरीत जर तेजी हालचाली बीन पळयत जाल्यार संशयास्पद आशिल्ल्या कारणान रेल्वे सुरक्षा दळाच्या अधिकाऱ्यांक तेजेर दुबाव आयलो. तेंच्यानी तेका आडयलो आनी जेन्ना तेजी चवकशी केली आनी तेची जेन्ना तेका जेन्ना चेक केलो तेजे बॅग बीन तेन्ना तेज्या बॅगान सोऱ्याच्यो बाटल्यो सापडल्यो. तेजी किंमत 6,650 रुपया अशी आसा. रेल्वे सुरक्षा दळाचे पुलीस निरीक्षक विनोद कुमार मिश्रा हांच्या मार्गदर्शना खाला ही कारवाय झालेली आसा. त्याच बरोबर तेका आतां अबकारी खात्याच्या सुवादीन केलेलो आसा फुडल्या चवकशे खातीर. थँक्यू गौरीश. गौरीशान आमकां एक बरीशी बातमी सांगली आसा. तशेंच आतां आमी आमच्या अँकरा कडेन या, तेजे कडल्यान जाणून घेया आयच्या दिसाची घडणूक. सुमिता, विजनरी कॉपरेटीव क्रेडीट सोसायटीन बुडयल्ल्या ठेवीदारांचे पयशे जे आसा ते बेगोबेग मेळोवन दिवपाचो प्रयत्न करतले अशें आश्वासन सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकर हांणी दिल्लें आसा. तर ऑडिट केल्या उपरांत 40 कोटी रुपयाचे फ्रॉड आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयले आनी ह्या खातीर 6 ऑडिटर जे आसा ते नेमिल्ले आसा. हे पयशे जे आसा ते मेळटा म्हणसर कांय म्हयन्याचो कालावधी लागतलो अशें सुभाष शिरोडकरान म्हणिल्लें आसा. आनी ह्या वेळार बाणावलेचो आमदार वेंझी वेगस हांणी एक स्टेटमेंट केला. तो म्हणल्यार आपूण जर मुख्यमंत्री आशिल्लो जाल्यार हे बुडिल्ले पयशे जे आसा ते मेळोवन दिवपा खातीर आपूण हेर बँका वांगडा बॉन्ड तयार करून आपूण तांकां बेल आवट करपाचो अशें ताजें म्हणणें आसा. ह्या वेळार तांणी अशें म्हणिल्लें आसा. तर ही सविस्तर बातमी पळयात 7:00 बुलेटिनाक. थँक्यू समिता. आतां आमी पुराय दिसाचो नियाळ घेतलेलो आसा आनी तश्यो आनी बी खुबश्यो बातम्यो आसा त्यो तुमकां CNPM लायव्ह बुलेटिनान पळोवपाक मेळटले. कॅमेरामॅन यश सैत, ऐश्वर्या खोर्जेकर. न्यूजरूम अपडेट बुलेटिनान, पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम जे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयान कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले गोंय हे शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्या कडेन खबरे हाडीच आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. वातावरणाची चाचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूप व्हडली व्हडली नांवां आमी आयकल्यात आसतली. अरे इंडस्ट्रियल रेव्होल्युशन केन्ना इन प्रोपर आमकां पळोवंक मेळटले, केन्ना ब्लूम जातले. गोंयान क्राईम रेट वाडला, 24 वरां गोंयान पेगळे 3 कोटी मेळ्ळा. फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन हो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करा. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणाऱ्या खबरां खातीर पळत रावात गोमंतक TV.